पूण तातूंतली ताणें घेवंक ना. तर मोगाळ बाबळांनो, आयज आमी 50व्या स्तोत्राचें शिकप करुया. हें स्तोत्र न्यायनिती संबंदी आसा. मंदिरांत जे संगीतकार आसले तातूंतलो आसाफ हो एक संगीतकार जावन आसलो. म्हणजे तो आपणाचें संगीत त्या सुवातेचेर सादर करतालो. मोगाळ बाबळांनो, जेन्ना स्तोत्राचें शिकप आमी करतात तेन्ना आमचें आत्मीक जिवीत वाडूंक पावता. आमी कशें मागणें करचें, कशीं आर्गां भेटोवचीं, देवाची स्तुती कशी करची, वाखाणणी कशी करची, हें सगळें आमकां पवित्र पुस्तकूच शिकयता. आनी चड करून स्तोत्रांच्या पुस्तका वरवीं हें आमकां सगळें कळून येता. तर आतां आमी 50वें स्तोत्र कशें आसा ह्या संबंदी पळयतले. तर पयले सुवातेर आमी 50व्या स्तोत्राच्यो पयल्यो 3 वळी वाचुया. उदेंतीक सावन ओस्तेमी पर्यंत सगळ्या राष्ट्रांचो देव सोरेस्पर उलयता. पृथ्वीच्या मनशांक तो जमयता. सोबीत सुंदर सियोना सावन तो परजळटा. आमचो देव येता. तो आनीक वगीं रावचो ना. ताच्या मुखार एक उजो सगळें उलपावन उडयता. ताचे भोंवतणी व्हड तुफान. ह्या स्तोत्राच्या औरंभाक जेन्ना आमी हें वाचता तेन्नाच आमकां समजून येता की सर्वेस्पर देव येता. मोगा इश्टानो, देवाच्या लोकांक ताच्या मोहिमेच्या येण्याचें पळोवन गेल्लें आसा. ते ताच्या येण्याक तयार आसात. एका दिसा ते देवाक पळयतले आनी ही गजाल बावार्थ्यां पासत एक सोबीत आनी म्हत्वाची जावन आसा. आतां 50व्या स्तोत्राची 4थी वळ आमी वाचुया. आपले पोरजेचे मनसुबेक मळबाक आनी पृथ्वीक तो आपयता. इश्टानो, सोरेस्पर जेन्ना न्हीद करूंक येतलो तेन्ना तो ताची न्हीद दाखोळ करच्या पासत जायत्या जाणांक एकठांय करतलो आनी त्याच वरवीं तो आपूण नितीवंत आसा हें दाखोळ करतलो. हे जे मनीस आसात ते ताची गोवायकी दितले. आतां आमी 50व्या स्तोत्राची 5वी वळ पळोवया. यज्ञ करूंक म्हजो कोरार मानून घेतले म्हजे पोरजे म्हज्या मुखार जमून हाडात. यज्ञाच्या वरवीं देवाशी कोरार करणारे लोक म्हणजेच जुदेव लोक, इस्रायली लोक जावन आसले. मोगाळ बाबळांनो, आयज आमी 50व्या स्तोत्राचें शिकप करुया. हें स्तोत्र न्यायनिती संबंदी आसा. मंदिरांत जे संगीतकार आसले तातूंतलो आसाफ हो एक संगीतकार जावन आसलो. म्हणजे तो आपणाचें संगीत त्या सुवातेचेर सादर करतालो. मोगाळ बाबळांनो, जेन्ना स्तोत्राचें शिकप आमी करतात तेन्ना आमचें आत्मीक जिवीत वाडूंक पावता. आमी कशें मागणें करचें, कशीं आर्गां भेटोवचीं, देवाची स्तुती कशी करची, वाखाणणी कशी करची, हें सगळें आमकां पवित्र पुस्तकूच शिकयता. आनी चड करून स्तोत्रांच्या पुस्तका वरवीं हें आमकां सगळें कळून येता. तर आतां आमी 50वें स्तोत्र कशें आसा ह्या संबंदी पळयतले. तर पयले सुवातेर आमी 50व्या स्तोत्राच्यो पयल्यो 3 वळी वाचुया. उदेंतीक सावन ओस्तेमी पर्यंत सगळ्या राष्ट्रांचो देव सोरेस्पर उलयता. पृथ्वीच्या मनशांक तो जमयता. सोबीत सुंदर सियोना सावन तो परजळटा. आमचो देव येता. तो आनीक वगीं रावचो ना. ताच्या मुखार एक उजो सगळें उलपावन उडयता. ताचे भोंवतणी व्हड तुफान. ह्या स्तोत्राच्या औरंभाक जेन्ना आमी हें वाचता तेन्नाच आमकां समजून येता की सर्वेस्पर देव येता. मोगा इश्टानो, देवाच्या लोकांक ताच्या मोहिमेच्या येण्याचें पळोवन गेल्लें आसा.
ते ताचे येण्याक तयार आसात। एका दिसा ते देवाक पळयतले आनी ही गजाल बावार्थ्यां पासत एक सोबीत आनी म्हत्वाची जावन आसा। आतां 50व्या स्तोत्राची 4थी ओळ आमी वाचुया। आपले पोरजेचे मनसुबेक मळबाक आनी पृथ्वीक तो आपयता। इश्टानो, सोरेस्पोर जेन्ना न्हीद करूंक येतलो तेन्ना तो ताची न्हीद दाखोड करच्या पासत जायते जाणांक एकठांय करतलो आनी त्याच वरवीं तो आपूण नितीवंत आसा हें दाखोड करतलो। हे जे मनीस आसात ते ताची गोवायकी दितले। आतां आमी 50व्या स्तोत्राची 5वी ओळ पळोवया। यज्ञ करूंक म्हजो करार मानून घेतले म्हजे पोरजेक म्हज्या मुखार जमोवन हाडात। यज्ञाच्या वरवीं देवाशी करार करणारे लोक म्हणजेच जुदेव लोक इस्रायली लोक जावन आसले। रोमकारांक चीट आज्या 12व्या आविसुराच्या पयल्या ओळीन अशें बरयल्लें आसा। म्हणटच भाव भयणानो, देवान केल्ले काकुतीक लागून तुमच्या लागीं हांव मागता तें हें: पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बळी कशी तुमचेंच तुमकां समर्पण करात। गिन्यान आसलेल्यांक पुटवंता ती हीच भेट। मोगाळ भाव भयणो, जे कोण ह्या उतरा प्रमाणे चलतात तेच आमकां 50व्या स्तोत्राच्या 5वे ओळीन दिसती पडटात। आतां 50व्या स्तोत्राची 6वी ओळ आमी वाचुया। देव आपुणूच न्हीद करूंक वेता, देखून मळब ताचें नितीवंतपण परगट्टा। दोनी जेजू क्रिस्त खुद न्हीद करूंक येवचो आसा। ह्या संबंदी पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता तें आतां आमी पळोवया। जोआचें शुभ वर्तमान 5वो आविसर आनी 22वी ओळ। कित्याक बाप कोणाचीच मनसुबी करिना, ताणें सगळी मनसुबी पुताच्या हातांत दिल्या। मनसुबी म्हणजेच न्हीद। इश्टानो, 50व्या स्तोत्राची 7वी ओळ आमकां सांगता, आयकात म्हज्या पुरचे, सांगता तें आयक, इस्रायला तुज्या विरुद्ध रुजवाड दिता। हांव देव, ओय तुजो देव। मोगा इश्टानो, मंदिरांत वचून जें कितें मनीस आपणाचे विधी व कायदे करता ते देवाक मानवना। ताका तुमचे विधी नाकात, तर ताका तुमचें काळीज मन जाय। जे लोक देवाची आनी संवसारांत आसलेल्या ग्रेस्कायेची पुजा करणारे आसात ते लोक देवाक अजिबात आवडना। असलो लोक दोन मनाचे जावन आसात। आतां आमी 50व्या स्तोत्राच्या 8 ते 10 ओळींनी पळोवया। तुज्या यज्ञांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना। तुजे ओम सदांच म्हज्या मुखार आसात। तुज्या घरांतलो पाडो आनीक हांव मागचो ना। तुज्या इणांतल्यो बोकड्योय म्हाका नाका, कित्याक तर रानांत आसात तीं सगळीं सावजां म्हजीं आनी सगळ्यो मोनजाती म्हज्यो। मोगा इश्टानो, देव आपणाच्या लोकांक ह्या उतरा वरवीं म्हणटा की जें कितें ह्या संवसाराचेर आसा तें सगळें म्हजेंच जावन आसा, तर तुमी म्हाका कितें दिवंक शकतात? आनी हें खरें जावन आसा। जें कितें आसा तें सगळें देवाचेंच जावन आसा। देवाक आमचे कडल्यान कांयच नाका। ताका जाय आमी ताच्या मुखार सारके आसलेले, ताच्या उतरा प्रमाणे चल्लेले। आतां 50व्या स्तोत्राची 12वी ओळ आमी वाचुया। म्हाका जर भूक लागली तर हांव तुका सांगचो ना, कित्याक वसुंधरा म्हजी आनी तिचेर बोल्लां तितलें। मोगाळ भाव भयणो, ह्या लोकांक पळयात, ते मंदिरांत पयशे घालतात तेन्ना म्हाका आसूंक येता। ते कितले जाय तितले घालिनात, तर आपणा कडेन जितलें जाता तितलेंय घालिनात, तर ते थोडेच पयशे देवाच्या वावराक म्हूण दितात, पूण तातूंत देवाचो वावर जायना। जें कितें ते करतात तें कोणाक करतात हेंय तांकां सोजमना। मोगाळ भाव भयणो, आयज मनीस कितें करता हें मनशाकूच खबर ना। आपणाच्या जिवितांत तो कितें करता, कितें करचो आसा आनी ताजो फायदो कोणाक जातलो आनी ताचें शाणेपण कितें हेंच ताका सोजमना।
देव कोण, मनीस कोण, सोयतान कोण हेंय ताका खबर ना. सोडवणदार आयज कोण आनी आपणे कोणाक सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय हें पासून आयच्या मनशाक खबर ना. त्याच पासत मनीस आयज काळखांत बुडोवन गेल्लो आसा. त्याच पासत ताका आजुनूय सोत उदकें जावंक ना. जेन्ना ताका सोत उदकें जातलें, जेन्ना ताका दोनया जेजू क्रिस्ताची वळख मेळटली आनी सोर पोदेदार देवाचो मोग मेळटलो, तेन्नाच ताच्या जिवितांत शांती आनी समाधान येवंक पावतलें. आनी जें कितें तो त्या देवा पासत करतलो तें मोलाचें अशें जावंक पावतलें. आयज थोडे लोक मंदिरांनी वेतात, पूण ते खंय वेतात हेंच तांकां सजमना. त्या सुवातेचेर देव आसा काय ना हेंय ते नोको. आनी ह्या वरवींच मनीस पातकान पडत आसा. 50व्या स्तोत्राच्या 14व्या वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. शेळयां वरवीं तांकां लोटून दुखलून नॉर्कांत घालतलो. थंय मरण तांकां चोरवाक व्हेरतलें. सकाळ जातच तांची सुकी बोडाय उरतली आनी नॉर्कांत जातलें तांचें बिराड. पूण प्रमाणीक मनशाक जैत मेवतलें. मंगळ बाबड्यानो, आमी देवाच्या आशिर्वादा पासत ताचे कितले उपकार आडूंक जाय हें तुमी जाणात. देवान आयज आपणाच्या आशिर्वादान आमकां भरलेलें आसा. ताणें आपणाचोच पूत आमकां दिल्लो आसा. आमी हाजें फारीकपण दिवंक जाय, केदें जावचें ना. कारण आमचे कडेन फारीकपण दी सारकें कांय नाच. कारण देवानच आमच्या पासत सगळें केल्लें आसा. 50व्या स्तोत्राचे 15वे वळीन तो म्हणटा, म्हाका आकांताच्या दिसा उलो मार. हांव तुका निवारतलों आनी तूं म्हाका मान भोवमान दितलो. आपणाच्या लोकांनी आपणाशी येवचें हीच ताजी खोशी जावन आसा. पूण तो वायट लोकांची नीत करतलोच. 50व्या स्तोत्राच्या 21व्या आनी 22व्या वळीन अशें बरयल्लें आसा, असलीं तुजीं कर्तुबां आनी हांव वोगी रावों? तुज्या सारको करूंक तूं म्हाका सोदताय? देवाची पर्वा करिनात तीं सगळीं तुमी चोत्राय दोरात. सोरेस्पर देव ही गजाल सगळ्या इस्रायल लोकां पासत सांगत आसा. मोगा बाबड्यानो, हें फकत त्याच लोकां पासत न्हय, आयज तो तुका आनी म्हाका हेंच सांगता. आमी कितें करचें, आमी खंय आसचे, आमची कशी गोद आसची, हेंच ह्या उतरा वरवीं आमचें चित्र तातूंत दिश्टी पडटा. मोगाळ बाबड्यानो, देवाच्या उतराचेर तुमी चोत्राय दोरात. शांती समाधान तुमकां मेवतलेंच. पूण जर आमी देवाच्या उतराची बेपर्वा केली तर देव आमची मागणी आयकतलो अशें तुमकां दिसता? ना, देव केदींच आमची मागणी आयकुचो ना. आतां 50व्या स्तोत्राची 23वी वळ आमकां कितें सांगता हें पळोवया. हांव तुमकां सोडचो ना आनी तुमकां निवारूंक कोणूच आसचो ना. जो कोण दिनवासनेचो यत्न भेटयता तो म्हाका मान भोवमान भेटयता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. खरेंच मोगाळ बाबड्यानो, जे कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात तांकांच देव आदार करतलोच. कारण तीं ताजीं भुरगीं जावन आसात. आयज जें कितें देवान आमचे पासत केल्लें आसा, जे उपकार ताणें आमचे पासत केल्ले आसा, ते खूब व्हड जावन आसा. खरेंच ताच्या पुताक ताणें ह्या संवसारांत धाडून आमची सुटका केली. पातकान आमी बुडून आसले, पूण हें आमकां कशें कळ्ळें? फकत पवित्र पुस्तका वरवीं. हें जें पवित्र पुस्तक ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत दिलें, त्याच वरवीं आयज आमी स्वतंत्र जावंक पावले. आमचे दोळे उक्ते जाले. आयज सोत आमकां समजून आयलें. जर सोत आमकां समजून येवंक नासलें जाल्यार आयज आमी काळोखानूच आसतले आसले. ह्या स्तोत्राचें आमी शिकप केलें. पूण मुखावयल्या स्तोत्रांत दावीद कितें बरयता हें आमकां पळोवंक जाय. आपणाचें पातक कशे तरेन तो उगडामें करता हेंय आमकां पळोवंक जाय. जेन्ना दाविदान बेतशेबा हिच्या सांगातान पातक केलें तेन्ना नाथान बागनार याज्ञिका कडेन आयलो. तेन्नाचें हें स्तोत्र जावन आसा. हें स्तोत्र दाविदाच्या जिवितांत
घडलेल्या व्हड पातका संबंदी जावन आसा. आमकां दाविदाचें पातक पळोवंक नाका, तर ताणें आपणाच्या पातकाचें बोगसणें कशें मागलें हें पळोवंक जाय. दाविदान बेतशेबे कडेन लग्न जावंक 10 आज्ञा पैकी 5 आज्ञा मोडल्यो. खरें म्हणल्यार हें व्हड पातक जावन आसलें. दाविदान 10 आज्ञा पैकी 5 आज्ञा मोडल्यो फकत एका ल्हानशा पातका वरवीं. पूण हें पातक खूब व्हड जावन आसलें. जेन्ना ताणें पातक केलें तेन्ना तो खूब दुखवलो. सगळ्यांहून पयलीं ताणें बेतशेबाची सोबीतकाय पळयली. तो देवा कडल्यान पयस गेलो. ताणें बेतशेबाची मुर्ती आपणाच्या काळजान लिपोवन दवरली आनी तिची ताणें पुजा केली. आनी त्या पासत बेतशेबाच्या घोवाचो ताणें खून केलो. ताणें आपणाच्या शेजाऱ्याच्या बायलेची आस धरली, म्हणजे बेतशेबेची. अशे तरेन दाविदान पयल्यो 2 आज्ञा, 6वी आनी 7वी आज्ञा तशेंच 10वी आज्ञा मोडली. उरिया हो दाविदाचो विस्वासी मनीस जावन आसलो आनी दाविदान ताच्या बायलेची आस धरली आनी ताका लढायेचेर धाडून दिलो. आनी उपरांत ताचो ताणें खून केलो आनी बेतशेबा कडेन पोजडपण केलें. आनी ही गजाल केले उपरांत दावीद बरोच भियेलो. खरें पळयल्यार ही लजेची अशी गजाल जावन आसली आनी तें एक व्हड अशें पातक जावन आसलें. दावीद देवाचो मनीस जावन आसलो आनी तो आपणाच्या पातकांतल्यान केदींच सुटोवन वचूंक शकनासलो. ह्या पातका उपरांत दाविदाचें मन उचांबूळ जालें. हें सगळें घडलें तें देवान तर पळयलेंच आनी देवान नाथानाक दाविदा कडेन धाडून दिलो. नाथानान दाविदाक एक गजाल सांगली आनी ही गजाल सामुएलाच्या 2ऱ्या पुस्तकाच्या 12व्या आविसराच्या 1 ते 6 वळींनी वाचूंक मेळटा. ताणें दाविदाक सांगलें, एका नगरांत 2 मनीस रावताले. एक गरीब आनी दुसरो श्रीमंत जावन आसलो. त्या श्रीमंत मनशाची जायतीं मेंढरां आसलीं, पूण त्या गरीब मनशाचें एकूच मेंढरूं आसलें. तें ताच्या घरांत ताच्या भुरग्यांच्या सांगाता व्हड जालें आनी ताच्या सांगातान तें जेवून ताच्या सांगातान तें उबें न्हिदतालें. आनी एका दिसा ताजें तें मेंढरूं घेवन सोयऱ्यां बसत त्या ग्रेस्त मनशान जेवण केलें. ताजे कडेन तर जायतीं मेंढरां आसलीं, पूण तातूंतलीं ताणें घेवंक ना, तर हें एकूच मेंढरूं जें आसलें तेंच ताणें घेतलें. हें आयकून दाविदाचो राग पेटलो आनी ताणें म्हटलें, सर्वेस्पर देवाचो सोपूत, हें जें कोणें कितें केलां तो जिवंत उरचो ना, तर तो मनीस कोणूय आसूंदी तो मरतलोच. त्या वेळार नाथानान दाविदा कडेन बोट दाखोवन म्हटलें, तो मनीस तूंच जावन आसा. मोगाळ बाबळनो, जें कितें दाविदान गुप्ती केलें तें देवाच्या मुखार उजवाडांत सगळ्यांक समजून आयलें. मनशाचें पातक केन्नाच लिपोवन रावचें ना आनी जेन्ना दाविदाक पूत जालो तो मरून गेलो. अशे तरेन ताका ताच्या पातकाचें फारीकपण दिवचें पडलें. हें सगळें घडले उपरांत दाविदान आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागलें. ताणें आपणाचीं सगळीं पातकां देवाच्या मुखार उगडापी केलीं. 14व्या शेंकड्यांत संत आगोस्तीन हाणें जी आपणाची पातकां देवा कडेन कबूल केलीं तीं ताच्या द कन्फेशन ह्या पुस्तकांत बरयल्लीं आसात. तर दाविदाचें पातक जें ताणें कबूल करून बोगसणें मागलें तें 51व्या स्तोत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. ह्या स्तोत्राचें शिकप करचे पासत आमी ताजे 3 वांटे करूंक जाय. पयलो वांटो 1 ते 3 वळींचो. तातूंत दाविदाक आपणाचीं पातकां दिसून येतात. दुसरो जो वांटो जावन आसा तो 4 ते 7 वळींचो. तातूंत ताच्या पातकाचें बोगसणें तो मागता आनी देवाची काकूट आनी दया मागता. आनी तिसरो जो वांटो आसा तो 9 ते 19 वळींचो. हातूंत ताजीं पातकां बोगसता
आनी नितळ जातात. कशे तरेन दाविदाचें जिवीत आमकां पातकान पडलेलें आसा तें दिश्टी पडटा. मोगा भावनो, मनीस जर पातक करता तर तो आपणाच्या जिवाचो इबाड करून घेता. तातूंत देवाचें कांयच नुकसाण जायना. फकत जो कोण मनीस पातक करता ताचेंच नुकसाण जाता.